Like, subscribe, and get notified. हर हर महादेव हर हर महादेव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय माझा प्रोजेक्ट आमका जाय सोड चला सोड चला एक दो मुसंडी को फेंक दो एक दो मुसंडी को फेंक दो. Residents of Narve have raised concerns over the decision taken by the government of Goa to scrap the proposed Ganga Ghat Aarti project. Villagers stated that neither the local residents nor the panchayat had objected to the project. The citizens of Narve have also issued a strong warning that outsiders should not enter the village to oppose development projects. Locals further informed that a cemetery exists at the site where the Ganga Ghat Aarti project has been proposed, and it is currently used by residents from the other side of the Kumbharjuya constituency. नमस्कार. आज आम्ही नारव्या अशा जागेचेर आसा. जय जागेक जो आसा ते एक आध्यात्मिक तेका म्हत्व आसा. हांगासर बऱ्यापैकी हांगासर अष्टम जाता आनी हे एक तीर्थस्थान म्हणून हांगासर वळखले वता. हांगासर कितल्योश्योच पालख्यो ज्यो आसा त्यो पालख्यो खानार घेवन चलत येता आनी इतल्या वर्सांची ही परंपरा आसा. आनी त्यात एक समुद्र हांगासर घाटाचेर हांगासर एक बऱ्यापैकी आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आनी गोवा गव्हर्मेंटाच्या सपोर्टान हांगासर बऱ्यापैकी एक प्रोजेक्ट येता तो म्हळ्यार घाट आरती. आनी अशा प्रकारचे घाट आरती जे आसा ते आमकां खंय तरी गंगा घाट आरती म्हणत किंवा नॉर्थ सायडीक आमकां देशांत आमकां पळोवपाक मेळटात. पण अशा प्रकारचो प्रकल्प हांगासर आमच्या नारव्यान जाता. पण कोणी तरी काल अशें एक स्टेटमेंट केलें की हो समुद्र घाट जो आसा किंवा प्रकल्प जो आसा तो आमी करपाक दिवचे ना म्हणून. हांव म्हणटा कोणाक अधिकार आयलो? नार्वेचे सगळे लोक आमी एक आसा, आमच्या भितर युनिटी आसा आनी आमी तर कोणी विरोधच करूं ना कोणी पंचायतीन विरोध करूं ना. जे जागेचो कोण तरी हांगा कॉन्स्टिट्युएंट प्रॉपर्टी आसतली किंवा गांवकारांची प्रॉपर्टी आसतली तांच्यानी कोणीच हे करूं ना, विरोध करूं ना. हांगासर ह्या प्रकल्पाचे जे आसा ते पायाभरणी जाल्ली आसा. माननीय आमचे पर्यटन मंत्री जे आसा रोहन खंवटेबाब हांच्यांनी सुद्दां येवन हांगासर सांगला की प्रकल्प जो आसा तो बिफोर अष्टमी पयलीं हो प्रकल्प जो आसा तो जावपाक जाय. आनी तितलेच जे आसा आमचे माननीय आमदार जे आसा प्रेमेंद्र शेट हे सुद्दां ह्या जातीन हांगासर लक्ष घालता, येवन पळयता हांगासर काम खंय पावलां ते म्हणून. कितें की हो व्हिडिओ हेजेर दाखोवन की मसुणी स्मशान आहा ती तेंची म्हणून आनी ती आमी कशीच खंयचेच हितून आमी काडूंक दिवचे ना म्हणून ही चुकीची म्हायती आहा. कारण ही मसुणी आहा ती आमची गांवच्या लोकांची गांवची आनी ती देवळाच्या आमच्या देवाच्या समोरूच असल्या कारणान ती आमी कितें केली आमकां गांवच्या लोकांक आमी तेवटेन दुसरे कडेन शिफ्ट केली आनी ही आमी तेन्नाच काडची थरयल्ली. कारण कोणूय लोक देवाक पांयां पडोंक येता कितें गाराणें घालूंक येता जाल्यार ती हांगासर ही अडचण अशी दिसता, लोक भियोन वयता म्हणून आमी आमची तेवटेन ही मागीर ऑल्टरनेटीव आमी कितें केली दवरली केन्नाय एक एक्सिडेंट जालो कितें जालो जाल्यार केन्नाय एक यूज करपाक एमर्जन्सी. म्हणून आतां तेज्या उपरांत ते लोक कितें करून कोण खंयसून येताले खंयच्याय टायमाक आनी घालताले आनी वयताले. दनपारचे सांजचे एकदां अर्दीच बॉडी जळटा आसतली, एकदां कोणाचे हात उरताले जाल्यार आमी कोण आमी नकळो म्हणटाले. ते खातीर ती तेजेर आतां ते कोण आतां ती आतां म्हणटा ती आमची दावो करता. आनी जर ती काडिना काडशात जाल्यार आमी प्रोजेक्ट आहा तो आमी करूंक दिवचो ना असो तेंच्यांनी हें केला. म्हणून प्रोजेक्ट आतां आमच्या नार्वे गांवांत येता बिचोली मयन कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी डिक्लेअर करता की ते सांगता की तो स्क्रॅप केला म्हणून. तेंचे कांयच ना, तेंचे हांगा कांयच ना. प्रोजेक्ट येता मयाम कॉन्स्टिट्युएन्सी बिचोलीम तालुक्यान. आमकां कॉन्फिडन्स घेतल्या शिवाय सीएम म्हणटा तो साप तो रेस्प करूंक शकचो ना. तेंच्या एम एल ए कित्याक सांगतलो? ते पोन्ने नार्वे म्हणजे ते सायडीक पडटा, ती ज्युडिशियल सगळे ते सायडीक. हे फक्त मय मतदारसंघ आनी नारवा ही फक्त ही नारवा पंचायत जाता. आनी पोन्ने नार्वे म्हणून तांकां फक्त एक नांव आसा ते फक्त ते एरियन म्हणजे ती कुमारजुंवे मतदारसंघात म्हणजे नार्वे हांगासर तेंचे कांयच लिंक ना. पोन्ने हे आमचे फूल हे आसा आनी ते नार्वे आसा आनी हे सगळे आमचे नार्वे आहा ते धार्मीक क्षेत्र आहा.
आनी हितूरसुनूच हे धार्मीक क्षेत्रा खातीरूच हे सगळी प्रसिद्धी जाल्ली आसा सप्तकोटेश्वर आनी कितकेशेच कोट्याचे देव हांगासर आमच्या नार्वेन आसा. आतां आमकां पंढरपुराक सुद्दां गेल्या न्ही जाल्यार पंढरपूरचे लोक सांगता की नार्वेन तुमचे देव आसा ते तुमी हांगा सोडून नार्वे सोडून तुमकां येवपाची गरजूच ना, इतकी आमचे पवित्र. पण कितें अंडर डेवलप असल्या कारणान हांगासर ते आमकां तेजी प्रगती कळना. पण आतां आमच्या MLAन हितूर खूब हे म्हणजे आपल्या हितूर खूब लक्ष घातलां, रूट लेवलाचेर ते काम करता आनी तेंच्या खातीरूच हो प्रोजेक्ट मोठ्या प्रमाणान जाल्लो आसा. आनी खरी तर तांकां एक शांती म्हणजे हेजो प्रसिद्धी मेळटली जाल्यार प्रोजेक्ट जावनूच तांकां प्रसिद्धी मेळटली आनी तेंचें तें कार्य पूर्ण करतले अशें म्हाका ठाम विश्वास आसा.